नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. दर एका घरात एकलो तरी पदवीधर आसचो हें सरकाराचें सपन आसा. गोंय विद्यापीठांत आतां डिस्टन्स अभ्यासक्रम सुरू जातले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ते काल हरवळे पंचायतींत एका कार्यावळींत उलयताले. हरवळे पंचायत स्थापन जावन फाटल्या 10 वर्सांत बरीच उदरगत जाल्या. जर जागो उपलब्ध जालो जाल्यार एक सुसज्ज सभाघर बांदप शक्य आसा. हातूंतल्यान पंचायतीक येणावळ येतली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. येता त्या वर्सांनी पंचायतीक उदरगती खातीर 10 कोटी मेरेन निधी मेळप शक्य आसा. मुळाव्या सुविधां सयत मनशाची उदरगत जावप म्हत्वाचें. हाचे खातीर शिक्षण म्हत्वाचें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. इग्नो विद्यापीठा वतीन पदवी पदव्युत्तर शिक्षण काम करतना पुराय करप शक्य आसा. पिरायेच्या 60व्या वर्सा पासून बरेच जण शिक्षण घेतात. इग्नोत गोंयांतले 8 ते 10 हजार लोक शिक्षण घेतात अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. गोंय विज्ञान केंद्र मिरामार हांणी गोंय सरकाराच्या विज्ञान तंत्रगिन्यान आनी पर्यावरण खात्याच्या सहकार्यान 26 ते 28 फेब्रुवारी 2024 मजगतीं राष्ट्रीय विज्ञान दिसा निमतान विज्ञान महोत्सवाचें आयोजन केलां. देशांतले नामनेचे वैज्ञानीक आनी संशोधन संस्था ह्या कार्यावळींत वांटेकार जातल्यो. ह्या वेळार सामाजीक हिताच्या नदरेन विज्ञान आनी तंत्रगिन्यानाच्या म्हत्वपूर्ण उदरगतीचेर उजवाड घालपी प्रदर्शन आयोजीत केलां. हे विज्ञान प्रदर्शन 26 ते 28 फेब्रुवारी मजगतीं सकाळीं 10 ते सांजेचे 5 ह्या वेळेत सगळ्यां खातीर उक्ते आसतले. सायन्स फिएस्टा 2024चें उक्तावण आयज सकाळीं 11 वरांचेर विज्ञान तंत्रगिन्यान आनी कोयर वेवस्थापन खात्याचे संचालक लेविन्सन जे मार्टिन्स हांचे हस्तुकीं जातलें. मुंबयच्या नेहरू विज्ञान केंद्राचे संचालक उमेश कुमार रुस्तगी ह्या कार्यावळीचे मानाचे सोयरे आसतले. तरणाटे पिळगे मदीं विज्ञानाची आवड निर्माण करप हो ह्या महोत्सवाचो मुखेल हेत आसा. महोत्सवाच्या काळात विद्यार्थी आनी हेरां खातीर वेगवेगळ्या सर्तींचे आनी उपक्रमांचें आयोजन केलां. महोत्सवाचो समारोप आनी इनामां भेटवण सुवाळो 28 फेब्रुवारीक सांजेच्या 4 वरांचेर जातलो. गोंय पुलीस खात्याच्या गोंय राज्य फॉरेन्सीक विज्ञान प्रयोगशाळेचे संचालक डॉ. NP वाघमारे ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे आसतले. गोंय सरकाराचे शेती खातें, वाळपय सत्तरीचे विभागीय शेती खातें आनी पश्चिम घाट उदरगत कार्यावळ हांच्या जोड पालवान आयज कृशी महोत्सव 2023-24चें आयोजन केलां. हो महोत्सव नगरगांव सत्तरीच्या ग्राम पंचायत सभाघरांत जातलो. सकाळीं 11 वरांचेर भलायकी नगर नियोजन आनी बायलां उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं ह्या महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. ह्या वेळार गोंय रान महामंडळाच्यो अध्यक्ष आनी पर्येच्यो आमदार देवया राणे तशेंच थळाव्यो जिल्लो पंचायत वांगडी राजश्री काळे, नगरगांव ग्राम पंचायतीच्यो सरपंच संध्या खाडिलकर, शेती खात्याचे संचालक नेविल आफोन्सो आनी वाळपय शेती खात्याच्या विभागीय कार्यालयाचे अधिकारी विश्वनाथ गावस हाजीर आसतले. ह्या कार्यावळीत सगळ्या शेतकारांनी वांटेकार जावचे असो उलो आयोजकांनी मारला. खंयच्याय शाळेंत दिव्यांग विद्यार्थ्यांक प्रवेश न्हयकारूंक नजो अशें गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान स्पश्ट केलां. अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींचो हक्क कायदो 2016च्या कलम 16 प्रमाण सगळ्या शाळांनी अपंगत्व आशिल्ल्या भुरग्यांक समावेशक शिक्षण दिवप सक्तीचें आसा आनी खंयच्याच प्रकारान अपंगत्वाच्या आदारान ह्या विद्यार्थ्यांक प्रवेश न्हयकारूंक शकना अशें गोंय शालांत मंडळान सांगलां. सगळ्या शाळांनी ह्या निर्देशांक पाळो दिवप गरजेचें अशें मंडळान सांगलां. स्वयंपूर्ण गोंय संकल्पनेंतल्यान गोंयच्या फळां उत्पादन महामंडळाच्या वतीन गोंयची भाजी निर्यात जाता अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. गोंय सरकाराच्या शेती खात्याचे वतीन सांखळे 2 दीस कृशी महोत्सवाचें आयोजन केल्लें. ह्या महोत्सवाचें उक्तावण केल्या उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. ह्या वेळार शेती मंत्री रवी नायक, सांखळे नगरपालिकेच्यो नगराध्यक्ष रश्मी देसाय, शेती खात्याचे संचालक नेविल आफोन्सो आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. शेती खात्याच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवन गोंयच्या शेतकारांची आर्थीक स्थिती सुदारपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. ह्या वेळार शेती मंत्री रवी नायक हांचेंय उलोवप जालें. संचालक आफोन्सो हांणी शेती खात्याच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांची म्हायती दिली. 2 दीस सुरू आशिल्ल्या ह्या महोत्सवाचो समारोप काल जालो. 2 दिसांच्या ह्या महोत्सवात शेती उत्पादनांचे मार्केटिंग, उत्पादन, अळंबी उत्पादन, किचन गार्डनिंग आनी हेर विशयांचेर मार्गदर्शन शिबिरां जालीं. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.